आता आमचे मोदे आसा मानवेल डिकोस्टा तो गिद्दोली पंचायतींत इलेक्शनाक बसला. तुगे पंचायती तो विजन वो तुगे व्यू कितें अशें मुखोता तूं? म्हगे पंचायता पयलो व्यू आहा आमचे बोर्डा ड्रेन ह्यो बांय गोवमेंट बांय ज्यो साफ केल्यो ना कितें वर्सां जालीं ती हांव विजन निवडून येतली पयलीं सद्या ड्रेनेज ह्यो वेल आनी पावसान ड्रेनेज ब्लॉक जावन लोकांक घरांत उदक येता त्यो परतून ड्रेनेज सारको तो बांदतलो आनी मेन थींग म्हळ्यार आमगे बोर्डा रस्त्या सायडीन दोर सारको ना त्यो बांदप कितें जाय ते एक्सिडेंट बी जाले आनी रस्त्या सायडीन क्लिनींग जालें ना आमगेलें 5 वर्सां कांयच क्लिनींग जालें तें मगे विजन हांव हें सगळें साफ करपाक आनी आमगे पंचायत लेवलान स्किमी येता जायत्यो त्यो स्किमी आमगेल्यो लोकांक पावनाय चडश्यो बारीक लोकांक त्यो पावनाय ती पंचायत लेवल ती आपणल्या मनशांनी थिंगा खावपाक कोताय आतां त्यो म्हाका जाय त्यो एकल्या विजन हें दिन स्किम येता त्यो एकल्या लोकांक घराक पावपाक येयले म्हणटकच आनी सँगेटी हांव निवडून येयलो म्हणटकच पयलीं ताज्या लोकांक वयता तो पयलीं मिटींग घेतलो ती मिटींगे कितें करपाक जाय ते लोकांक वयता आनी पयलीं डिसिजन घेता खंयच्या खंय डिवॅलपमेंट कितें करपाचें तें. आतां मानवेल म्हाका तूं सांगशी कोल आनी डबल ट्रॅकींग गिद्दोली आतां हें करपा सो तूं तेजें एक्शन तेजे ऑपोजीट एक्शन तूं कितें अशें मुकोतलो? पयलीं सद्या हांव पंचायत वचून हें करतलो कोला कंप्लेन करतले ते एगेन्स्ट द कोल्स म्हूण केतू ते आनी डबल ट्रॅकाक उपज करपाक फायल करून आमी मिटींग हें करतले आमी कोला आमी थ्रू द पंचायत ती फायल करून आमी कोर्टा वयतले एगेन्स्ट करपाक कोला. आतां तुगे गिद्दोली वोटर्स आहाय न्ही सो तूं तेंकां कितें मॅसेज दिवपा सोदिता? आमगे गिद्दोली मुगे वोटर्स मॅसेज दिवपा सोदता ही हे पाट म्हाका निवडून ना कितें चेंज करपाक हें गिद्दोली पंचायत आनी तशें मुगे वॉर्डा बरें डेवलॉपमेंट जावपाक जाय म्हूण म्हाका निवडून जाय म्हूण हांव मागता.